बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे असो. तुमच्या सवे असो. बाळो जेजू थे म्हणजे मोगाच्या बाबा भयणीनो, ह्या सकाळींच्या वेळा जेजूक अर्घां दिवंक आमी हांगासर आसा. कित्याक आमच्या दिसपोडत्या जिवितांत हर एक दिसा तसो संगात ताची हजेरी आमी भोगल्या आनी ताचे मुखांत आमकां जायते उपकार मेळ्ळ्यात. मात्रणे कुटुंबांत समाधान शांती मेळ्ळा. ह्या सर देणे बसो अर्घां दिवंक हांगासर संपले आसता. आमची पादकां ह्या वेळार वळखून घेवया. आमी फावो न्हय तें कितें केलां त्या पादकांचें बोक्षणें मागया आनी ताची काकुळत मागून हे मिसाचें बलिदान पेटोवच्याक आमकां आमी आयतें करया. संगत आमी म्हणया, हांव पादकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुण्यांव सांगता. मनांत चिंतोन थनांत वसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पदकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोवड अपराध. ह्या बसो ज्ञान सदां संवसार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळ करूं आनी आमची पादकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिवीताक पावो. सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या बापा जेजू तुजो पूत आनी खरो देव म्हण परगट शिकोवंक आनी विरोध्यांचेर झुजून खरो बाबार्थ सांबाळूंक भगवंतात नाजक तुज्या धर्मदक्षाक तुवें वजवाड गटाय आनी धैर्य दिले. ह्या वीर शास्त्राची आमच्या खातीर विनवणी तुजे मुखार पावो. ताणें दिल्ली तुज्या सतांची शिकोवण घेवन तुका दिसान दीस अदीक वळखूंक आनी तुज्या मोगा निरंतरी वाडूंक आमकां फावो कर. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे स्वयं पवित्रात्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतले वाचप. तवल श्रेश्ठ याजक आनी ताच्या संगात्यांनी धर्मदूतांक भितर हाडले आनी सानेद्रीन सभे हुजेर उबे केले. उपरांत श्रेश्ठ याजकान तांचो असो विचार केलो, त्या मनशाच्या नांवान तुमी शिकाय न्हये म्हणून आमी तुमकां कडक ताकीद दिली, पूण तुमी तुमची शिकवण अख्ख्या जेरुजलेमांत फायज केल्या आनी त्या मनशाच्या रगताक आमकां जबाबदार करूंक तुमी सोदतात. तवळ पेद्रून आनी धर्मदूतांनी जबाब दिली, आमी देवाक काल जायचे मनशाक न्हय. तुमी कुर्सार उमकळून जिवेशी मरिल्ल्या जेजूक आमच्या पुर्वजांच्या देवान जिवंत उठयला. ताचे वरवीं
इज्रायल पर जेन जिणी बदलूंक आनी तांच्या पातकांचें बोक्साणें जडूंक देवान आपले पदवेन ताका मुखेल आनी सडवणदार म्हूण उंच उबारला. ह्या सर घडल्या संगतीक आमी आनी पवित्रत्मो साक्ष आपणाक काल जातल्या सुमेस्तांक देवान होस पवित्रत्मो दिला. हें आयकून सानेद्रीन सभेचे सांदे रागान इतले उसांबळ जाले. धर्मदूतांक जिवेशी मारूंक तांणी आलोचन केली. देवाचें उतर हें. सर्वेस पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो साजो प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या. ताणें आपल्या शिशांक म्हळें जो कोण वंस तावन येता तो सट्टां प्रास व्हरतो, जो कोण भुमी तावन उब जाता तो भुमीचो आनी भुमी विशांतच ताचें उलोवणें, जो कोण सर्गी थांबून येता तो सकटम प्रास व्हरतो, आपणे पळयल्ल्याची आनी आयकल्ल्याची तो स्वता साक्ष दिता, तरी पूण ताची साक्ष कोणूच स्विकार करिना. जो कोण ताची साक्ष स्विकार करता तो देव सतेवंत म्हूण रुजू करता. जाका देवान धाडला तो देवाचीं उतरां उलयता, कारण देव ताका पवित्रत्व दिताना माप मेजप नासतना दिता. बापाक पुताचो मोग देखून ताणें सर्व वस्तू पुताच्या अधिकार घालघल्यात. जो कोण पुताक सत्मानता ताका सासणीक जिवीत मेळटा, जो कोण पुताक खाल जायना तो सासणीक जिवीत देखचो ना, पूण आपणाचेर देवाचो क्रोध हाडता. देवाचे उतर हे वकळी तुका ख्रिस्ता. जेजू ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आयचें पयलें वसप आमी आयकलें आनी ह्या दिसांनी परत परत आमी आपोस्तलांचे कृत्यांतलीं जायतीं गणितां आयकतां.
आम्ही जाणाव अपोस्तलांची कृत्य म्हणता असताना बाराय अपोस्तलांची कृत्य तांतू नांत पेद्रो आणि पावलो आणि हेर थोड्यांची बार्नबास आणि थोड्यांची मात्र असा चकडांची नांत तरी पूण जे कितें पेद्रो आणि ताच्या संगत्यांनी केलें ते निजाय की आमकां आयच्या काळाक एक इन्स्पिरेशन म्हणू येत वा एका तरेचें उत्तेजन दिवचें तसलीं कामां आनी आयच्या दिसा सानेद्रीन सभे मुखार धर्मदूतांक उबे केल्यात कित्या खातीर दोन कारणां आसात दोन कारणां खातीर धर्मदूतांक सानेद्रीन सभे मुखार तांकां हजर केल्यात कित्याक कितें केलें तांणी कितें सूख केलें तांणी तांणी केल्ली सूख कितें सानेद्रीन सभा म्हणटा तुमी सूख केल्या कसली सूख केल्या तुमी एक त्या मनशाच्या नांवान शिकय नजो म्हूण ताकीद दिल्ली तुमी उल्लंघन केल्या पळयात थंयसर बरोवन गेला जेजूचें नांव सयत काडनात जुदेव त्या मनशान कितें सगळें केल्लें म्हूण तुमी सांगतात पळयात तें करनजो म्हणून आमी तुमकां ताकीद दिल्ली म्हळ्यार हाच्या पयलें तांकां धर्न बंदेंत घालून जागोवण दिल्ली सोडल्या उपरांत परतून ते वचोन तें करतात एक आरोप तो दुसरो आरोप कितें घे म्हळ्यार जेजूच्या मरणाक सानेद्रीन सभास जबाबदार म्हूण ते सांगताले पळयात तांचे धैर्य पळयात धर्मदूताचे तुमीच कारण म्हूण ते बोट चुकून सांगताले पब्लिकार आनी ह्या दोन कारणां खातीर परतून तांकां सभे मुखार हाडले आनी वट्टारे जावन तांणी सांगचें इतलेंच तुमी आमकां मर्याद दिवना आमच्या उतरांक मर्याद दिवना आमकां मान दिवना तुमी आमकां खाल जावं नात आमी कितें सांगलें तें तुमी करूंक आयकूंक नात पेद्रू जे सांग कितें थंयसर पेद्रू म्हणालो देवाक आमी खाल जायचे मनशाक न्हय देवाक आमी खाल जायचे मनशाक न्हय हांगासर आमी उडासो दवरूंक जाय मुगाच्या भावा आनी भयणी जेजूचे पाटलावदार कोण आसात वा धर्मदूत कोण आसात आजून ते संपूर्ण तरान जेजूच्या वाटेचे वा क्रिस्तांव म्हणलें तेंच बिल्लो नासतना जीव नासले आनी हे थोड्याच दिसांनी थोड्याच म्हयन्यांनी घडिल्लीं घडिता ही आनी अशें आसतना ह्या जेजूच्या पाटलावदारांनी मागणें करीचें जाल्यार सुदेवाचे सिनेगोगा वचाचे कितेंय तांकां गरज आसा बली भेटयचें जाल्यार ह्या जग जायचें तांचो सो कितेंय तांकां करूंक आसा धार्मीक रितीन जावं पुरो आनी खंयच्याय रितीन खंयचीय गरज आसा जाल्यार तांणी पाटी परतून जुदेव सिनेगोगाकच वचाचे जुदेवांकच भेटाचे तांच्याच ह्या जगासरशीन वचाचे आनी त्या देखून सानेद्रीन सभा म्हणटा तुमी कोणी परकी न्हय तुमी आमच्या कंट्रोलार आसात तुमी आमच्या अधिकाराच्या व्याप्तेर आसात तुमी आमच्या भायर नात देखून ते सवाल करतात देखून ते तांकां अरेस्ट करतात देखून तांकां जागवण दितात आनी हांगासर तांणी दिल्लें कारण आसा देवनिंदा तुमी देवनिंदा करतात म्हणून तांकां शिक्षा दिवंक ते तयार जाल्ले पूण पेद्रो सीदा जाप दिता आनी म्हणटा सानेद्रीन सभेक आमी तुमचे आनी मुखार आयकनाव आमी तुमकां खाल जायनाव कित्याक आमी सत कितें म्हणून आज जाणा जाल्या सत कितें म्हणून जाणा जाल्या कशें तें सानेद्रीन सभेक तितल्या धैर्यान पेद्रो अशी जाप दिता कित्याक म्हळ्यार येदोळ पर्यान मोयजेन कितें सांगलें मोयजेन कितें उपादेश दिल्यात मोयजेन कितें देवाची ती आयडिया ऑफ गॉड देवाची देव म्हळ्यार कितें म्हूण कितें सांगलें हें सगळें पातयेवन आयिल्लें एकच फावटी तांकां पाटी मुखार रावचें जाल्यार कितें कारण आसचें सानेद्रीन सभेचो मनोभाव कितें आनी तांणी शिकयल्लें कितें म्हणून आमी समजूंक जाय प्रत्येक जावन हांगासर सानेद्रीन सभा कितें करता की म्हळ्यार आमकां देवान नेमलां म्हणल्या एका कारणा खातीर जें कितें आमी सांगता तें सक्कड पातयेचें आनी सक्कड आयकचें आनी त्या प्रमाणे सलाचें म्हणून लोकांचेर चड आनी चड दबाव घालताले आपणाचो अधिकार चलोवंक सदांय प्रयत्न करताले आनी खंयचेय ते निर्धार घेतले जाल्यार हे सगळे नियमशास्त्र खालच आमी करता म्हणून सांगताले पाटी सवाल करूंक नातल्ली खंयचेंय कितें सांगल्यार साकरा बरी खाल जायचें पडटालें पूण आपोस्तोल तयार जावंक नात आपोस्तलांनी तांचे हें पुरा आमी पात्य ना म्हणाले हें पुरा करूंक आमी तयार ना म्हणाले आनी ह्या वेळार आमी समजता एका लेखार ते म्हणटात
तुमची सभा मनुष्याची सभा देवाची सभा नाही. तुमची सभा मनुष्याची सभा जाऊन पुरो मई जे तुमकां सांगले तुमकां नेमियरले तुमकां जे कितें सांगूंक दिलां सांग तें सांगलां आनी तुमी सांगतात. पूण हे एका लेखान पेद्रो आनी अपोस्तोल सांगतात ही तुमची मनुष्याची सभा कित्याक तुमी जें कितें सांगतात तें नियम शास्त्रकाल सभार फोटी आसना. पूण देव कितें सांगता तें शासनाचें तुमी कितें सांगतात आतांचें आनी क्षणीक मात्र. पूण देव आमकां संपूर्ण सताक पळयता. देव संपूर्ण सत सांगता जाल्यार तुमी तें संपूर्ण सत वळखनात. देखून मगाच्या भाव आनी भयणी पेद्रो आनी ताचे संगाती जो देवा मुखार रावतात जो देवाक मुखार रावन तेच म्हणटात आमी सताक जणाव. सत म्हळ्यार कितें म्हण जणाव. कित्याक म्हळ्यार येदोळ पर्यंत नियमशास्त्र शिकयतलें कितें मोयजेन शिकयल्लें कितें देवा विशयन कितें शिकयल्लें. देव म्हळ्यार पर्वतार आसचो. देव म्हळ्यार भायर आसचो. देव म्हळ्यार एक नितीदार. तूं बरें करता जाल्यार तुका बरें करता वायट करता जाल्यार वायट करता म्हणलें शिकोवण नियमशास्त्रांत मेळटा. मोयजे हें शिकयता. आनी अशें आसतना हरएक तांणी करचीं कामां हरएक बलिदान जावंक पुरो एकामेका थंय आसचो संबंद जावंक पुरो हरएक ह्याच दिशेन वता. तूं बरें करताय जाल्यार तुका बरें करता तूं वायट करता जाल्यार वायट करता तसलो आमचो देव. देखून आमी तशें चलता हांव आब्रामाची कुळी आमी मोयजेचे भाव आमी. देखून ताणें सांगले बरी आमी अशें करता म्हणून ते शिकयताले. पूण पेद्रो आनी ताचे शिश जेजू पुनर्जीवन जाल्या उपरांत जेजून कितें सकट शिकयल्लें तें परतून उडासाक हाडटात आनी म्हणटात आमचो देव भायर आसचो न्हय आमचो देव दोंगरार आसचो न्हय आमचो देव देव खंयसरगी आमच्या भैर आसचो आमकां परकी न्हय. ते म्हणटात देव जावन आसा इमानुएल देव जावन आसा आमचे थंय आसचो आमचे मोदें आसचो आमचे संगता आसचो. देखून तो वंस सिंहासनार बसोन ना पगार आमचे मोदें तो बसता आमचे संगता तो चलता आमचे संगता तो उलयता आमचे हे जिबेत ताणें वांटून घेतलां. देखून तो परकी न्हय आमकां तो आमचोच तो आमचोसो. देखून तो बिलकूल नितीदार जायना भगार आमचो बापय जाता आमचो भाव जाता आमचो शेजारी जाता आमचें सर्वस्व कितें आमचें म्हूण आसात तें तो जाता. आनी हें देवाचें चिंतप ह्या आपोस्तलांक आयिल्लेच. ते सनातन सभेक म्हणटात आमी तुमी कितें देवाची आयडिया तुमी दिल्या ती आमी पातयन हांव कित्याक सत कितें म्हूण आमकां समजलां जें कितें सत आसा तें आमी पळयलां आमी आपडलां आमच्या अनुभवाक आयलां आनी तेंच आमी आतां सगळ्यांक सांगता. देखून मगाच्या भाव आनी भयणी कुर्सार मरोन जिवन जल्लो जेजू आमी जाणाव तो पातक्यांक सोदून गेल्लो सुकलेल्यांक बोगसूंक तयार जाल्लो मरणार कुर्साच्या मरणार सयत मरणा थंय सयत सुकलेल्यांक बोगसूंक सर्गींच्या राजांत तुमी आसतलो म्हणलो जेजू. आनी अशें आसतना ते म्हणटात आमी त्या जेजूक विदेय जाता तसल्या आमचे संगाता रावच्या आमच्या ह्या दिसपट्या जिवितांत चलत्या जिवितांत संगाता रावच्या जेजूक आमी विदेय जाता. कित्याक तो आमचे कश्ट जाणा तो आमचे जिवीत जाणा तो आमचे बरें जियेला. देखून तसल्या जेजूक आमी विदेय जाता सोडल्यार तुमकां न्हय. कित्याक तसलें विदेयपण आयलें तांचे थंय मुगाच्या भाव आनी भयणी एक ओपार बैबलांत आसा ती आमी जाणाव एक रयत कोणटना ताका कितें दिर्वे मेळ्ळें की मोती मेळ्ळीं मोतयां मेळ्ळीं पूर्ण दवरलीं ताणें परतून तीं दामपलीं घरा गेलो ताका आसलें इल्लें घर इल्लेसो जागो आनी कितें आसलें ल्हान ल्हान कितें आसलें पुरो ताणें एकठांय केलें पुरो विकलें येवन तो जागो मोला घेतलो. ताका स्वर्ण वरी येतें मोती मेळ्ळां म्हणून दुसऱ्याची भूंय ती गादो पूण ताका स्वर्ण वरी येतें तो म्हणटा ना म्हाका हांगासर हें दिर्वें आसा हें दिर्वें म्हाका जाय दिर्वें मात्र न्हय हें सगळें म्हाका जाय तर जें कितें म्हजें आसा तें पुरो एकठांय करता तें विकता आनी हो मोलाक घेता कित्याक तें म्हाका जाय. मोगाच्या भाव आनी भयणी हें जावन आसा विदेयपण त्या पेद्रो आनी ताच्या संगत्यांचें सुरविल्ली पवित्र सभा पुरो विकून शिशांच्या पांयतळ तें व्हरून दवरतालें खंय आमी आयकत हांव जें कितें तांचें थंय आसलें तें सगळें विकून ताणें तो दुडू जावं दी आनी कितें जावं दी शिसांच्या पांयान थोडे वर दवरताले. कित्याक म्हळ्यार ताणें म्हणलें हें जावन आसा आमचें विदेय पडो कित्याक आमी जेजू क्रिस्त म्हणलें एक दिर्वें आमकां मेळ्ळां आनी त्या दिर्व्या मुखार दुसरें खंयचेंच ओडतें न्हय कित्याक वयर तावन देवन आयिल्लो जेजू क्रिस्त तस आमचें दिर्वें
देखो ते पूरा सोडतात आणि आपणाक जेजूस आहे म्हणून त्याच्या फाटल्यान वेतात. असले विधेयपण दाखयतात कित्याक ते सत कितें म्हणून जाणात. जेजून तांच्या बसून कितें केलां म्हूण ते जाणात. जेजू कित्याक तांचे सांगाता आसा म्हूण ते जाणात. ते पातकी जावन आसल्यारी अस्कत आसल्यारी जेजू आपणाची फाट घेता म्हूण ते जाणात. देखून ते विधेय जातात. विधेयपण कोणेंय फोर्सफुली घालूंक जायना. विधेयपण कोणेंय तुका दबाव घालून मारून बडोवन विधेयपण जोडूंक जायना. विधेयपण जोडचें जाल्यार तो मनीस म्हजे खातीर आसा म्हणून एक बगाप येजें आनी तें बगाप पेद्रु थंय ताच्या शिश्या थंय जायत्या त्या भाव भोंवडा थंय आयलें. जेजू म्हजे खातीर आसा आनी त्या देखून ते म्हणटात आमी तुका शरण जाता. असले विधेयपण मगाच्या भावांनी भयणी आज पवित्र सभा आमची थावणी आशेता जावंक पुरो. आज सगळी पवित्र सभा एक साक्ष जावन जेजूक एक साक्ष जावन जियेता. आयच्या संवसारार जायतीं कानुणां येतात. जायतीं कानुणां येतात तीं सगळीं सडाव जावन जिवाक विरोध करचेत आसले. जावंक पुरो दया मरण, जावंक पुरो एबोर्शना विशयांत, जावंक पुरो हेर इतर सगळ्या जायत्या विशयांत, जावंक पुरो सभार लोक दुसऱ्या राष्ट्रांत जावन आनी एक राष्ट्राक येता आनी तांकां एक्सेप्ट करना दुसऱ्या राष्ट्राचे आनी असले जायते आर्थीक रितीन, सामाजीक रितीन, सांस्कृतीक रितीन, धार्मीक रितीन कितेंय सगत हें आसूं दी. पवित्र सभा मात्र आज घट्ट रावन सांगता हें तुमी सूख करतात. हें क्रिस्ताच्या शिकोवणे प्रमाणे ना म्हणून सांगचें तसलें धैर्य आसा जाल्यार पवित्र सभेक मात्र. आनी आज संवसार कितेंय एक कानून हाडूं दी जावंक पुरो तें एबोर्शना विशयान जावंक पुरो दया मरणा विशयान जावंक पुरो आनी कितेंय तें जावं दे पूण तें कानून आयिल्ल्यांस सकट गोवन पवित्र सभे पळयतात आनी म्हणटा पवित्र सभा कितें म्हणटा हाचे विशयांत म्हणून. म्हळ्यार पवित्र सभेक एक नैतीक हक्क आज आसा. पवित्र सभा संवसाराच्या जें कितें चलते संगती आसात संवसार सारकें म्हणटा तें सारकें न्हय म्हणून पवित्र सभा शिकयता. कित्याक वॅल्यूज आर हायर, वॅल्यूज आर हायर. जें कितें आमचें जिवीत फकत चार दिसांचें हांगाचें मात्र न्हय तें सासणाचें. त्या देखून जे कितें वॅल्यूज आसात ते आदीं आसले आतां आसले ताका मोल आसा. तें मोल थंय फुगडायना. वॅल्यू कितेंय आसूं दीत गूण आसात शेगूण आसात ते मोल फुगडावंक घेनात. ते केदाळे आसात सासणाचे ते. त्या देखून तें घट्ट धरता पवित्र सभा आनी म्हणटा संवसार कितें कानून करता जाल्यार तें सारकें न्हय असली ही वाट सारकी ह्या वाट्यान आमी वचोंक जाय म्हणून जायते फुडें सांगल्लें आसा. आनी हाचे विशयांत जायते डॉक्युमेंट्स आमकां पाप साहेब दिता. परिसरा विशयान जावंक पुरो, ग्लोबलायजेशन जावंक पुरो वा कितेंय तें जावं दे पवित्र सभा एक उतर सांगता. आनी तसलें एक उतर सगळ्या संवसार मुखार दवरचें तें नैतीक हक्क पवित्र सभा सभेन जोडून घेतला. आनी त्या देखून मगाच्या भावांनी भयणी आमीच ती पवित्र सभा. खाली पाप साहेब दिता पाप साहेब सांगता म्हणून न्हय, पाप साहेब सांगता आमच्या सकळांच्या तर्फेन सांगता. तो ताच्याच बोल सांगले सांगना आमच्या सकळांच्या तर्फेन जेजू क्रिस्तान आमकां कितें शिकयलां म्हूण सांगता. देखून पवित्र सभेन सांगचें म्हळ्यार वा पाप साहेबान सांगचें म्हळ्यार हांवें आनी तुवें सांगलें बरीच. कित्याक तो आमचो प्रतिनिधी आनी ताणें सांगलां तें हांव मानून घेता आनी तेंय हांवूय सांगता. आनी त्या देखून जें कितें पवित्र सभा शिकयता ताचे खातीर आमी रावंक जाय. जें कितें पवित्र सभा आमकां सांगता ही जावन आसा वाट त्या वाटेन चलचें म्हजें काम. आनी तें काम हांव करता आसतना संवसार म्हाका विरोध जातलो, संवसाराची संगती विरोध रावतल्यो, संवसाराक लबदली मनशां विरोध रावतली. आनी तरी पूण तो व्हड पेद्रु परी आमी सांगूंक शकता आमी पयलें देवाक आयकचें ताचे उपरांत बाकीचें सगळें. देव सकळ संगती जाणा आसा आनी जें कितें आमकां गरजेचें न्हय फकत आयच्या दिसाक आयच्या काळाक फुडल्या काळाक कितें गरजेचें तें तो जाणा. आमी दोंगराच्या मुळांत आसा, देव दोंगराच्या वयर आसा. वयर आसल्यांक जायत्यो संगती दिसतात पूण आमकां सकल रावल्यार गुडो मात्र दिसता. गुड्याचे फटले कुस आमकां दिसना. ताच्या दिसल्यान कितें सगळें आसा थंय जीव आसा गे आनी कितें आसा आमकां कळयत ना. पूण वयतान पळयतल्याक सर्व संगती क्लियर आसात पूण आमकां सकळ क्लियर ना. देखून आमी चड आनी चड संवसार कितें सांगता तें सांगलें फुडलें हां हें सत म्हणपात येता. हाच्या फाटल्यान कितें येता म्हणून आमकां कळयत ना. थोडे संगती गजाली सांगची जाल्यार आतां हें हाच्या भायलें
पाम ऑयल म्हणतो आम्ही, पाम ऑयल आता मस्त यूज करनास आम्ही. पाम ऑयल, पाम ऑयल खंडी जाऊन बरें भारी बरें म्हणून बारीस हाचे विशयान प्रचार चल्लो. कित्या खातीर म्हळ्यार आमच्या भारतांत नारळाचें तेल भोव बरें म्हणून आमी पातये केला, हरियेकाक आमी यूज करतेल्या. आनी युरोप कंट्रीजांनी तांणी कितें केलें, तांचे प्रॉडक्ट्स आसा तें मार्केटींग करचें जाल्यार जे कितें आतां भारतांत आसा तें मारून उडयचें. देखून तांणी सांगूंक सुरू केलें नारळाचें तेल यूज केल्यार कॅन्सर येता आनी कितें येता आनी कितें येता. आनी त्या देखून आमी चिंतलें भियान वय हें सारकें तांणी सांगलें, हें पुरो सायंटिफीक आमचें सायंटिफीक न्हय म्हणून. पूण आमच्या मालगड्यांनी कितलीं वर्सां तें यूज केलां, तें मोर नारळ तेल यूज केल्यार मोर उणाक कॅन्सर येवना. पूण आमी कितें चिंताव, आं तें पुरो सायंटिफीक तांणी सांगलें करेक्ट, आमी तें पुरो चिंतू घेवसाना पाम वयल हाडलें नारळ तेल कण्ण उडयलें कोणाक नाका. पूण आज दुसरी ती स्टोरी येता, पाम ऑयल कॅन्सर हाडटा नारळ तेल हाडिना म्हणून. पळय आमी जें कितें संवसार सांगता तें घडयेन धरतांव, कित्याक आमकां त्या घडये तें करेक्ट म्हूण दिसता, त्या घडये त्या काळा करेक्ट म्हूण दिसता. पूण केदळथावन देवान येयल्ले संगती आमकां घडयेन विसरून वेतात, आमकां तें नाकास म्हूण जगता. देखून पेद्र बरी आमी हें समजूंक सोंकूंक जाय, खंयचे आयच्या काळाक बरें म्हूण चिंतांव, फाल्यांच्या काळाक कितें बरें गी म्हूण आमकां कळयतना देव जाणा. देखून देवाचें पयलें आयकता हांव, बायबलांत कितें सांगलां आयकता हांव, जेजू क्रिस्त पवित्रत्व मुखांत आमकां कितें सांगता तें आयकता हांव. आनी तशें चल्ल्यार मात्र आमी सत कितें म्हूण जाणा जाता, मात्र न्हय सुटकेचे आमी मनशां जाता, स्वतंत्र मनशां जाता. असलें स्वतंत्र पेद्रूक मेळिल्लें, ताचे संगताक मेळिल्लें, सानिद्रीक सभे सयत तुमी सारकें करिनात म्हणून सांगूंक धैर्य मेळिल्लें. तसलें धैर्य आमकां येवं दी, तसलें स्वतंत्र आमकां येवं दी म्हण आमी मागया. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमची नाक्या पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस पोर मानून घे. मोगाळ बापा भगवंतनाथाच्या परबे दिसा तुवें आमकां दिल्ल्या बवर्था पासून तुका आमी दिन वासून हें बलिदान आमी समर्पिता. आनी आमचो बवार्थ आपोट सांबाळून तो संवसारांत विस्तरूंक आमचें जिबीत तुका आमी ओपोवन दितां. जेजू क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमेन. सर्वेस पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजाव बहारुया. सर्वेस पुरात उबारता, सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया. वय अशे आमी करूं पावो. सर्वेस प्रा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तयेन जेजू क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आतनास तुज्या भक्ताच्या मानाक ही परब संभ्रमोक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावन जिवीत आमकां धैर्य दिता, ताचें शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता, ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूत आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती करता. पवित्र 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 दरबारा सो सर्वीस पोर तूं सर्ग आनी संसार भला तुज्या वैभवान
उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस प्राचीना वियत तका जय उत्सर्गी तुका जय जय बापा करोस तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागताव जाऊं ती आमकां आमच्या स्म्या जेजू क्रिस्तची कूड आणि रगत आपले कुशेन क स्मरण सुसूंक वयच्या आदीं ताणें बुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पणची तीस परी जेवण जाता आसतना कालच घेतली तुका नव्यान तीन वाजलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रगताची कालच नोव्या आनी सासणी खररचें हें रगत पातकांचें बक्षण मेळच्याक तुमचें बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत हें वारोवतलें हें म्हज्या उडासा करात बाबर तसो घट पर गटूया तुझे मोर आमी समारता तुझे पुना जीवन पो आमी पुरगता तुझा सोम्याची जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उडो आनी ही सर्वणाची कालस तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फुब केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमस मेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरोबर सुदरण मेल्यांत ते आमच्या भाऊ भयणींची काकूळ कर तांकां आनी तुजे इस्रगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परचळीत मुखा म्हण पळयंक फब कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आमकार मरे देवाच्या माये संगाती सांज झुजे दिसो पती भगवंत दंदुता आनी सर्व काळेंत तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणीच्या सुख्यांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावक आमकां फब कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजो वरवीं त्यास जेजो संगता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदनानी वैभव तुका सासणाच्या सासणा आमच्या सोम्यान शिकयल्ले मागणे आतां आमी सांगता बेळोर म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज आमकां ये तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळ्यांक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत समस्त काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वणदरा जेजू क्रिस्तची येणे बरवशनात्रेक केल्यांक आमकां तुज्या उदारकां कळतीन सर्व पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता
आमच्या फातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्च घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकपणान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेका शांती दिव्या. संसाराचे पाप करतले आमची काकळूत कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकळूत कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमका शांती दी. पळया ही जावन आसा देवाची शळी. सगळ्या संसाराचे पाप काडता ती. ह्या शळयेच्या जेवणाक पयल्यांत आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तूं म्हजे बचरी आमचें बाग म्हाका आफवना पूण जेवतरानंस म्हाका भलायकी मेळटली. Jesus, I'm trying.
प्रार्थया जेजूचा आनी आमच्या बापा मनीस जाल्लो तुजो एकलो स्पोद खरो देव म्हूण भाग्यवंतानाच ताचे बराबर आमी सत्मानता ह्या पवित्र यशनांत ताची कूड आनी रगत आमी सेवल्यांत ताचे वरवीं ताचें दैवीक जिवीत आमचे भितर वाडोवं आनी ताची खरी वळख हेर मनशांक आमी दिवंक पावूं हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या स्वामया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आणि सर्व पदवेदार देव बाप आणि पोत आणि पवित्रत्व तुमचेर आशीर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडता देवाची वडुका. प्रागाच्या बळका जेजूच्या नव्यान मनशांच्या भुरग्यां सांगात रावन सो म्हजो संतोश म्हणटा स्वामी. जेजू मनशांचो इश्ट जावन जियेलो सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गुणकान देवीक वयस म्हळें नांव ताका फावो जालें. येणारे शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हणणा वाडलो. आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत हांव मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. रागसो जेजू बाळक म्हणटा कितलो चड तुमकां मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. सांगात माग्या हे भगवंत जेजू बाळका तुजी सर्व पदवी आज्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक कलोलो आसता. तुका पातयेन उरलो मरतल्या स्मिस्तांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी बर आमेन. आमचे त्या सांवां बसोत आतां आमी माग्या आमी आमच्या सवयक्तीक गरजां बसोत. प्रत्येक जावन जायते इरादे आमी घेवन हांगासर आयल्या भलायकेचे समस्या जावंक पुरो रिणाचे समस्या जावंक पुरो काम नासतना कश्टांत आसच्या त्या घडयांत हांव सुटका मेळचें बसो जावंक पुरो बरी सैरीक मेळचें बसो जावंक पुरो भुरग्यांक बरी भलायकी आनी समाधान मेळचें बसो तूं ह्या बेळा माग्या. मागीर आमी श्रीलंकांत आनी तशेंच हेर राष्ट्रांनी आकांतवादी जावन जावचे हल्ले उणे जावंक आनी प्रत्येक जावन ह्या हल्ल्यांक वळख चल्ल्या भाव भयणीक भाव ते रक्षणान भद्रती मेळशें आमी मागया. मागीर आमी परगांवांत आसच्या सर्व आमच्या भाव भयणी बसो जायती जाणां आपल्या कुटुंबा खातीर वावराक लागून ती बैस आसात. ह्या गांवांनी कश्टकाण ती घोळतात एक सुनी आसतात जायते फावटी सबार समस्येक मोतीचे कुडीचे भलायकेचे आनी अशे जायते फावटी कश्ट नासता तांच्या पसून ह्या वेळा माग्या. आमी करच्या वावराचेर सर्वेस्वराचे आशिर्वाद माग्या. जेंगे ते आमी काम करता त्या जाग्यार बऱ्या तरान काम करूंक भलायकी समाधान हो ते सहकार हेरांत मेळाशें आमी माग्या. हेकार मेलगुड्यार बसती करच्या सर्व याजक बसोत माग्या सर्व भाव बसोत माग्या. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं
तुझे राज हम का ये तुझे कुशी सरकार जता तुशी संसरान साव हम सो दिस पर तो ग्रास अजम कांदी अनि हम याम चेर सुकले याम बक्षीता तुझे हम ची पत का बगोस अनि हम कांतार ने बड़ों दिना का पनवाई टंतले हम कानिवार अनि देव सोपो तुम्हारी जलो अनि हम चे मदे इंची एलो नमान मरे कुर्पेन बरले समय तुझे संगता स्त्री हम इधर तुम सदैव अनि सदैव ही फॉल तुझे कुशी चे जेसु बगियों ते मरिये देवा चे माये अमा पपियां का तेर भी ना दिकर आतान्यम चामर नचकलियामे अनि देव सोपो तुम्हारी जलो अनि हम चे मदे इंची एलो नमान मरे कुर्पेन बरले समय तुझे संगता स्त्री हम इधर तुम सदैव अनि सदैव ही फॉल तुझे कुशी चे जेसु भगवंती मरिया देवा चे माये अमा पपियां का तीर भी ना दिकर आतान्यम चामर नचकली आमे अनि देव सुपो तुम्हारी सलो अनि हम चे मदे इंची एलो नमान मरे कुर्पेन बरले समय तुझे संगता स्त्री हम इधर तुम सदैव अनि सदैव ही फॉल तुझे कुशी चे जेसु भगवंती मरिया देवा चे माये अमा पपियां का तीर भी ना दिकर आतान्यम चामर नचकली आमे महिमा बपाक हनि पुताक हनि पवित्रत्म्याक जशे आदि तो सो आतानि स्दान सर्वतामे जेसु बलका हम चेरबे सावगाल अनि एकम चे मागणे महिमा बपाक हनि पुताक हनि पवित्रत्म्याक जशे आदि तो सो आतानि स्दान सर्वतामे जेसु बलका हम चेरबे सावगाल अनि एकम चे मागणे महिमा बपाक हनि पुताक हनि पवित्रत्म्याक जशे आदि तो सो आतानि स्दान सर्वतामे जेसु बलका हम चेरबे सावगाल अनि एकम चे मागणे जेसु बलका मागणे या जपन चा जेसु बलका हम चा बेजार खळ जंचिर एका कुल जितिष्ट गालवण तुझे मुकार सरपडो आमी मागता तुझे इतले बिर मोत्यान पर लेम बाळ काळीज आमची मागणे स्वीकार सुंदी आणि इतल्या अत्रेगन मागची कृपा आम का देऊंदी काडम चवेले सर्व कष्ट आणि निराश पण तुझी कुमोकने बसवण आम का दाड बापा आणि पवित्रत्म्या संगता आम्ही तुका वरणो चाक सदा सर्वता आमेन बड़ो जिसु कर गादेवन संगत अमणिया ये बो उदार बड़ो जिसु हमें सर पड़ता तू हम कने खिले दे बड़ो उपकार खातिर हम चेयर का मेटो कम आईला तुझे का कुलती हम वरण ने तिलाव तुम जावन सा हम सो देव रसना रमे समरना हम ची सकली पात्यणी तुझे रमे दबड़ता तुझे आज पंच हिमा जिमारी फात तुझे भक्त सकला ने विस्तार होंदी सब लोग तुझे बालपणा मान दियो दीत आणि तुझे कळणातले देव एक मजो जोडून देत सब स्तुती आणि महिमा साव तुका बळका जिसु आमेन भरग्यां बसो तमे विशेष रीतीने ता मागताव ते भरग्यां असा तर देखन ताने मुखार येऊन छे मग चनो माते वचन वंचलान जिसु क्रिस्त म्हणता पळेया ह्या लोना पैकी एकल्याची सहित व्यापार वो करी नकात कित्याक हांव तुमकां सांगता सर्गींचे तांचे दूत सर्गींच्या माझ्या बापाचे मुखमळ कळन आसता पळयतात जेजू क्रिस्तान भुरग्यांक प्रत्येक रितीन आपल्या दूतांचे रक्षण आणि भद्रते बसयल्या आणि ह्या वेळा हांवें माग्या सर्व आमच्या हांगा सरासच्या सर्व भुरग्यांक बसोवत प्रत्येक सावन ह्या दिसांनी रिजल्ट आयला भुरग्यांचे थोड्यांक बरें रिजल्ट मेळ्ळां आनी थोड्यांक बरें रिजल्ट मेळोना थोडी फेल जाल्यार जावंक बरो तांकां गरज आसा आमच्या मागण्याची आमच्या संगतपणाची गरज आसा जावंक बरो थोडीं शिकोंक तितलीं हुशार नात पूण तांच्या वस्तू आमी ह्या वेळार मागया तशेंच जायतीं भुरगीं परगांवांत आसात आमच्या कुटुंबांतलीं आसूंक पुरो जायतीं भुरगीं भायर आसात थंयसर तीं शिकतात तांच्या बसोत मागया जायतीं भुरगीं अनाथ आसात कोणीय आवय बापाय ना तांकां तांकां कोण सिस्टरांगी आनी कोण बरीं मनशां पळयतात तांकां जेवंकांक दितात आनी तांच्या बसो तीं मागया तुमची जाप बापा आमचें मागणें आयक बापा आमचे मागणे आयक समया जेजो अंकवारितां जल्मनो भुरग्यांचो बेस तुवें पवित्र केलोय ही सगळीं भुरगीं तुजी देख घेवन जाणवयेन प्रायेन आनी कृपेन वडाशें कर बापा आमचे मागणे आयक ह्या भुरग्यांक तांच्या कुटुंबांत मोग जतन बरें शिकप आनी उत्तेजन वडयलां मेळाशें कर म्हण आमी मागता बापा आमचे मागणे आयक परगांवदासच्या सर्व भुरग्यांक तुज्या आदी समर्पण दिता थंयसर त्या भुरग्यांक तुज्या कृपेन वाडाशें तशेंच त्या भुरग्यांक तुज्या पवित्रात्म्यान वाडाशें फाव कर म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक मागता आमी ह्या वेळा प्रत्येक जावन हांगासर ह्या वेदी भोंवती हजर जाल्ल्या सर्व भुरग्यांक भुरग्यांक बसोत हीं भुरगीं वाडोवन येता आसतना कोडीन मतीन आनी आत्म्यान वाडाशें कर आनी प्रत्येक जावन जिंतालें तांकां आसात तीं बऱ्या तरान गोडसोंक तांकां बरें उत्तेजन मेळाशें फळ कर म्हण मागता बापा आमचे मागणें आयक मागता आमी ह्या वेळा प्रत्येक जावन अनाथ भुरग्यांक बसोदो जायतीं भुरगीं
अवयव पिसु मोग नास्थना कष्ट जैते पोटी मानसिक रीतिन ती कुशाल भरीत आसरांत आणि असल्या भुरग्यांची जतन घेऊनच्या सर्व आमच्या भाऊ भयणीचे तुझे आशीर्वाद घाल म्हण आम्ही मागताव. बापा आमचे मागणे ऐक. जैते भुरग्यांक शिकोंक बरी मोत ना हुशारकाय ना जायते पोटी थोड्या विषयांनी ती कष्ट जातात तरी पूण तांचे कष्ट समजून घेऊंक तांकां सहकार देऊंक आदार देऊंक सर्व शिक्षकांक स्वस्निकाय तिरसण मेळचे आम्ही मागया. बापा आमचे मागणे ऐक. सांगता आम्ही मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे रास आमकां येव तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसारांत जाव आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिताव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेक पडून दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा मोगाच्या सागोरा भुरग्यांच्या तोंडांतल्यान तुज्या नांवाक तुवें वाकडी मेळशी केली पवित्र सभा बाबर्तान तुजे जतनाय गोपन दिता ह्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांचेर हांगासर हजिरांतल्या सर भुरग्यांचेर बळेपणान नदर घाल आनी हांव कोरे जावन जल्मल्ल्या तुज्या पुतान भुरग्यांक कुशेन वेंगेन घेवन आशिर्वाद दिलो आनी सगळ्यांक ती आदर्श कशी दिली तशेंच बापा ह्या तुज्या नेणटुल्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाल ती वाडत वेताना मनशाच्या साली बली वरवीं पवित्रत्म्याच्या बळान संवसारांत तुज्या पुता साक्षी जावं तशें संवसाराचो उजवाड आनी पृथ्वेचे मिटती जावं क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमेन. बळ जेजूचो आशिर्वाद मागून घेवया. समी जेजो क्रिस्त तुमचे समय रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट भरूं तुमच्या बाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पवित्रात्म्या स्वयं जियेता आनी रास करता सासणाच्या सासणाक. आमेन. प्रकाशाची कुरवें निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नवी आमेन.